कांसवांच्या संरक्षणा खातीर रान खात्याची मोहीम चालू आसा. आगोंद आनी गालजीबाग दर्यावेळेर 24 कांसवांनी मेळून 17 घोटेरांनी 570 तांतयां घातली. ऑलिव्ह रिडली कांसव संवर्धन मोहिमेक यश आयिल्ल्याचो दावो रान खात्यान केला. पूण दर्यादेगेंचेर जाल्लें अतिक्रमण तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांत जावपी कांसवांच्या तस्करीक लागून ह्या कांसवांचो अधिवास धोक्यांत आयिल्ल्याचें पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकारान सांगलां. हांगासर वन खात्याच्या माध्यमांतल्यान ऑलिव्ह रिडली कांसवांच्या संवर्धना खातीर सरकारान मोहीम राबयलेली आसा. मोरजे, केरी ह्या वाठारान लेगीत वन खात्यान प्रयत्न केल्ले आसा, पूण गेल्या कांय वर्सां सावन अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा की कांसव जे आसा, ह्या कांसवांचें संवर्धन आनी संरक्षण करपाच्या नदरेंतल्यान ज्यो काही दूरगामी उपाय योजना करपाक जाय आसल्यो, त्यो गोंयांत जाल्ल्यो ना. आनी ज्या पद्दतीन गोंयांतले लोक माशांक खातात, त्याच पद्दतींनी गोंयांत कांसवाची तांतयां जी आसा हे खावपी कांय लोक आसात आनी हाच्या खातीर मोठ्या प्रमाणान कांसवाच्या तांतयांची तस्करी जी आसा ही जावपाक लागलेली आसा. कांय कडेन जे कांसव आसा, त्या कांसवाचे मांस सुद्दां लोक खातात. म्हणजे गोंयान कांसव खावपी लोक सुद्दां आसात आनी गांवगिऱ्या वाठारांतले जे कांसव आसा, हेंकां मोठ्या प्रमाणान खाता. ऑलिव्ह रिडली सारको कांसव जो आसा, ह्या कांसवाक सुद्दां कांय लोक जे आसा हे खातात. पूण ज्या वेळार कांसव ह्या दर्यादेगेचेर तांतयां घालपाक येतात, पयलींच्या तेंपार सप्टेंबर म्हयन्यान कांसव जे आसा हे तांतयां घालपाक ह्या दर्यादेगेचेर येताले. पूण आयज हवामान बदल जाल्ल्या कारणान ह्या तांतयां घालपाच्या एकंदर प्रक्रियेक विलंब जाल्लो आसा आनी आतां आमकां एप्रील मेरेन कांसव जे आसा ह्या दर्यादेगेचेर, जानेवारीन सुरवात जाता तांतयां घालपाक आनी एप्रील मेरेन ते तांतयां घालतात. पूण एकंदर ह्या हवामान बदल आनी तेंचो जो नैसर्गीक अधिवास आसा, ह्या अधिवासाचेर खंय तरी संकश्टां निर्माण जाल्लीं आसा. तेका लागून कांसवांचो एकंदर अधिवास आसा हो असुरक्षीत.